Hello and welcome. You're watching Goa 365's News Now. I'm your anchor Manish Parab, and as always, I'm here to bring you the stories shaping Goa, India and the world. Let's take a quick look at the top headlines tonight. Saligaon sees shocking daylight chain snatching. Elderly woman targeted outside PDA colony shop. Incident caught on CCTV. Goa soaks in Christmas magic as midnight masses, glittering churches and cribs unite the state in festive joy. And we begin with our top story for the day. Saligaon woke up to a disturbing chain snatching scare on Thursday, and this one is caught clearly on CCTV. An elderly woman was targeted right outside a shop at PDA colony, leaving locals shaken and police now racing against time to trace the man behind the brazen daylight crime. The incident took place this morning within the Saligaon police station limits. According to the CCTV footage, two men arrived on an Activa scooter and stopped near a shop at PDA colony. The footage shows one man wearing white entering the shop, forcibly snatching a gold chain from an elderly woman before pushing her to the ground and fleeing. The second suspect, who was dressed in red and appeared to be wearing a mask, waited outside on the scooter before speeding away with his accomplice. Nitiksha Gaukar, Manish Parab and Omkar Deshprabhu for Goa 365. Things are getting murkier in the shocking family assault case from Kankona. Just when police were piecing together what happened, another side of the story has now surfaced, turning this violent episode into a tangled mix of old grudges, fresh allegations and serious criminal charges. The second group involved in the clash has now come forward, claiming they were being pressured to withdraw earlier cases by threats of leaking private videos. They also alleged that members of the other family had assaulted them nearly a year ago and that the recent violence is part of a long-running feud. मेन पॉइंट हो असा की त्या मधू झोरे असा पळय तेजेर एक गेल्या वर्सा केस आसा तेजे जायत्यो केसी आसा तेजे 365 डेज तेजे 365 डेज तेजी केसी आसा काणकोण पोलीस स्टेशनार तुमकां जाय जाल्यार तुमी वचून तेजो रिकॉर्ड काडपाचो आणि तो आमच्या घराकडेन सकाळचो येयला आणि म्हाका सांगता पयर जी केस तुम्ही हे जाला पळय आपल्याची जे केस तुम्ही कोर्टान गेला पळय तुमकां हे ती केस जर तुम्ही फाटी घेना जाल्यार तुमचे जे टॉयलेटीन वयता भायर ते आपल्या कडेन व्हिडिओ आसा ते आपण व्हायरल करता तुमकां बदनाम करतलो म्हणपाक लागलो तेन्ना हांवें म्हणलें तुजी केस आमी पोलिसां परत दितली पळय हे करतली अशें म्हटलें आमी तेजे सांगलें तेका हे सांगलें अशें करूं नाका म्हटलें जाल्यार तो धांवत सकयल गेला आणि आपण वचून रॉड आणि आपल्या भावाक तो धावू जोरे तो रेपिस्ट तेजेर ऑलरेडी केस आसा रेपिस्ट म्हणतो त्याने ऑलरेडी रेप केला म्हणून तेजेर केस आसा आणि तेका तो जानू बावदर म्हणटा पळय तेका घेऊन येयला तेका दोगूय जाणां घेऊन येयला आणि रॉड घेऊन येयलो येता आसतना घरा कडच्यान रॉड हाडलो आणि माझ्या जानू म्हणटा तो माझो भाव धाकटो तेजेर येऊन तेणे अटॅक केलो अटॅक करतकीर माझो पप्पा थंय काम करतालो पप्पा येयलो आणि तेका काढून घेवपाक गेलो थंय काढून घेता आसतना तेंचे तितून कितें जालें आणि तेका लागलें कितें खबर हे जालें आणि ते लागले तेका अशें म्हाका खबर हे जाता आणि ह्यो तो कितें म्हणटा आता तो गेलो रे आमचेर तरी हे जातला की आम्ही तेका अटॅक केलो म्हणून बट आम्ही तेका अटॅक करू ना तेणी स्टार्टिंग येऊन आमचेर अटॅक केला आणि आम्ही जेन्ना आमकां प्रोटेक्ट करपा लागून जर अशें केलें जाल्यार आयच्यान अशें जालें की लोकांचे चिंतप अशें जालें जेव्हा मिडिया सांगता ते जालें अशें जालें की म्हणल्यार आमी आमकां प्रोटेक्ट करप ना जर तो गुंडा येता गुंडा येवन आमकां मारता जाल्यार आमी ते मार घेवन रावपाचो आमी आमचे स्वता खातीर प्रोटेक्ट कांयच करपाचें ना अशें जालें ना हो रूल कित्याक तेणी मारले म्हणून तेजे हेर घातला आणि आमकां हे मारला तेणी आमकां घरा कडेन येवन आमच्या मारता आमी तेच्या घरात दारान वचना गेले आमची कंप्लेंट जाल्या तेन्ना तेणी आमी तेंच्या घरान वचना दारान वचना आणि तेणे आमकां येवन माझे हे बोट तेन्ना गेल्या वर्सा तेणी म्हाका मारलो तेन्ना माझे हे बोट मोडले त्या काकाच्या चेडवाची तकली फुटली कुराड घेवन फाटल्या लागून तेणी मारलो आमच्यो 2 गाडयो आशिल्ल्यो घरान त्यो दोनूय गाडयो तेणी खणीन उडोवन त्यो मोडून उडयल्यो आणि आमी त्या 10 दीस ऍडमीट आशिल्ले जीएमसी हांव ऍडमीट आशिल्ले आणि त्याने इतले झाले आणि आम्ही पोलीस स्टेशनार येयले आणि पोलिसांनी सांगले तेका सोडी नाका सांगले तरी सुद्दां पोलीस स्टेशन सांगले तेका हेजेर बेल आउट करून सोडला म्हणून सांगले आणि तेका वॉर्निंग दिवन सोडला तरी सुद्दां तो येवन कंप्लेंट करता हे करतलो आमकां अटॅक करतालो मेळटा ती वाटेर जाल्यार वाटेर आमकां धरतालो तुम्ही जे ती केस फाटी घेयना पळय तुमकां कितें करतलो पळय तुमचो मर्डर करतलो म्हणटालो आणि पळय हे लेटर आमकां दिल्लें पोलिसांच्यानी दिल्लें की हे लेटर तुमकां दिता आमी की तेणी परत कितें केलें तेका अटॅक करतली हे दिवून सुद्दां तेणी आमचेर अरेस्ट करता म्हणून सांगलें अरेस्ट करता म्हणून सांगलेलें सर हे लेटर दिवून सुद्दां तेणे आमचेर अटॅक केलो परत तेणे आमकां कोर्टाचें वॉर्निंग आसतना सुद्दां तेणे येवन आमचेर परत अटॅक केलो आमी परत पुलीस स्टेशनार गेली परत सांगलें तो आमचेर अटॅक करता पुलिसान परत तेका व्हरून
वयलो आनी तेजो तो भाव आसा तो किरण झोरे तो रेपिस्ट तो वचून ताका सोडून हाडटा तो सांगता की कितें जाल्यार आपूण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता आज हे जावपाचें कारणूच मेन तो किरण आसा आमी कितें म्हणटा गव्हर्नमेंटान कितें रूल करता पळय ते सारकें करपा जाय कितें तेजे सायडीन तुवें पळयलें तेका लागलें ते तुका दिसलें बट स्टार्टींग कित्याक जालें कोणी कोणाक मारलो कोण कोणाच्या घरा कडेन गेलो कोणाचेर अटॅक केलो ते गव्हर्नमेंटान पळोवपाक जाय आनी गव्हर्नमेंटान स्ट्रिक्टली वॉर्निंग हे घेवपाक जाय तेका तेडी पार करपाकूच जाय कारण तो आज परत येला परत आमचेर अटॅक केलो गव्हर्नमेंटाची रिस्पॉन्सिबिलिटी सांगला त्याच्या घराडे वचनाका त्याका सांगला आमच्या घराकडे येनाका तू त्यांच्या घराडे वचनाका सांगला तो दांडे घेऊन कुऱ्हाडी घेऊन रोड घेऊन घराकडे धांवत येता आणि तो डायरेक्ट येऊन आले चितना बितना काय ना डायरेक्ट येतो मारता आमच्या त्याच्या बरोबर झगडी घेवपाक जाणटे मनशाच्या म्हणजे हेजेर एक्शन काय झालं एक्शन काय ना 2 दीस वयलो दोघाला एक दिसा वयलो परत दुसरे दिसा येयलो म्हणून तो परत म्हणटा तुमकां दाखवा फाल्यां दाखयता तू कंप्लेन करता तुका दाखयता तू वाटे मेळ तुका दाखयता तुका दाखोवपा जाय अशी दादागी दाखयता म्हणून ही काल झगडी वाढली आणि ह्या सरकार कितें पुलीस कितें सांगता तुमी येवन कंप्लेन करा तेगेली तुमकां मारपाक जाल्यार तुमी कंप्लेन करा कंप्लेन रोखडो आमच्या फाटल्यान तो घरा कडेन पावता आमी पावचे पयलीं तो पावता घरा कडेन आतां हे कशे फाटल्यान येतात नाल्यार कशे येता काडटा म्हण आमकां कळना आता एक्शन घेवची म्हणून मागतात एक्शन घेवची म्हूण Earlier, we reported that a 23-year-old youth, Madhu Zore, was brutally attacked by his cousin in Fulamor, Kankona, with a crowbar and a sickle. He suffered serious head and hand injuries and was first shifted to Kankona Hospital before being moved to Goa Medical College, where his condition was said to be critical. सकाळी कितें जालें 11:30 सुमार उल्हास नायक म्हणटा आमगे रायडींग येयलो तेगे रेड सांडलो म्हण रेड सांडलो म्हणल्यार आमगे मशा तेणें येवन पळयलो जाल्यार आमगे मशींतल्यान ना मागीर कितें म्हणून पावलो तो बॉम्बो जर तेजे घर खंय काडून पावलो तशें म्हाजो भाव आनी उल्हास ते काडले आनी ते भाव ताका दाखोवपाक गेलो उल्हासाक तेजें घर खंय तें दाखोवपाक मधू दाखोवपाक गेले कडेन ते दिपक म्हणटा तेणी मधूचो फोन काडून गेलो तूं हिंग कितें तेज्या वांगडा दाखोवपाक येयलो म्हण आमचें घर कितें दाखोवपाक येयलो अशें म्हणलें आनी मोबायल काडून गेलो मोबायल काडून घेतकीर मधू काडलो आनी तो उल्हास थिंगाच रावलो मधू काडलो आनी सकयल येयलो म्हाका सांगपाक अशें अशें जालें म्हणून पावलो आपूण वयर गेलो आपल्या दिपकान मोबायल काडून गेलो मोबायल काडून घेतल्यार बरें हांव विचारता म्हणल्यार हांव गेलो मागीर वयर परतून जाल्यार दिपक म्हणलें भायर यो भायर म्हणल्यार भितर आंगणा आहलें भायर यो म्हणलें दिपक आतां मधू मोबायल कित्याक काडून घेयला तो मोबायल दी म्हणलें कळटा काय ना आपूण दिना म्हणून पावलो तूं जाता तें कोण पावलो आपूण मोबायल दिना ओके म्हणल्यार मोबायल हे उलयता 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 तोंडा तोंड जाता जाता तेंगे बॉम्बो जोरे आनी जानू जोरे दोगांच्यांनी आनी दिपकान लागून तिगांचे अटॅक केले मागे भावाचेर तुका हाती हे गेले पारे आनी कोयती आनी हातीचेर घाय गेलो तेजी तकली फोडली भावाची पुराय डॅमेज आनी हिंगाय तोक मारले दोळ्या कडेन Ramesh Naik Raut, Manish Parab and Sanika Nagvekar for Goa 365. We'll be back in just a moment with more updates. Don't go anywhere. You're watching news now on Goa 365. Welcome back. Goa truly came alive as the state celebrated the birth of Jesus with unmatched devotion and joy. From packed midnight masses to churches glowing with stars and lights, thousands of faithful turned out, while beautiful cribs telling the story of baby Jesus touched hearts across the region. Let's now take you across Goa to soak in the colors, crowds and Christmas cheer from different parishes. Important of the feast today is it is a birthday of Jesus. Okay, Jesus धर्माची परब. So आमी देव म्हूण सत मानता. आनी जेजू जो देवाचो पूत देव आहलो पूण मनिसान आमचे मदें आयला. मनीस जाला. आमकां पातकांतली सोडोवंक, मरणांतली सोडोवंक आनी नवें जिवीत आमकां दिवपाक. हो जेजू आमचे मदें आयला आनी ताणें केलें. आतां आमी फकत सत मानूंक जाय आनी ताचेर भाट धरून आमी जिवंक जाय.
संस्कृतीच्या भयणी भावांनो, देव बरी सांज तुमकां. म्हजें नांव डिकन सुनील साल्वादोर आल्मेदा. हांव म्हजे गवळीक विद्या मंदिरांतल्यान हांव हांगासर येता आनी म्हजी सेवा हांव दितां. सांताक्रूज पॅरिशींत फादर रिचर्ड, फादर क्लॅरन्स, फादर मारियान आनी डिकन हांव सुनील आल्मेदा आसा. हांगा आमी सगळीं बरे भाशेन माय मोगान आमी जियेता आनी हो पॅरीश जावन आसा चड उर्बेवंत पॅरीश. हांगा आसलेले सगळे लोक मोगान जियेतात आनी सदांच आपली आत्मीक तयारी करूंक सदांच मिसाच्या बलिदानांत ती भाग घेतात. आनी ह्या क्रिस्त येण्याच्या काळान आमी जाय ती तयारी आमी केल्या आनी क्रिस्त येण्याचो काळ आमकां म्हणटा आनी शिकयता आमकां आमच्या जेजूक आमच्या काळजांत स्विकार करूंक आनी जेजूचे आनी परत जेजू आमचे सवे येता तो उगडास करून आमी जाय ती तयारी आमी केल्या. आतांच काल आमी कुमसाराच्या साक्रामेंतांत भाग घेवन आत्मीक तयारी करून जेजूक आमच्या काळजांत जल्माक हाडूंक आमी चड वावुरल्या. म्हजें नांव डॅनियल ब्रिटो. हांव मेंबर आमचे होली क्रॉस चॅपल आसलें. आमचे कपेलाचे मेंबर सगळे मेळोन एक फावटी आमी हांगासर एक व्हडलो गोठो केला. चडशे वेल्थ आउट ऑफ वेस्ट म्हणटा ते भाशेन केला. हांगासर आमी जेजूच्या जल्माचो गोठो घातलेलो. तेच्या उपरांत रेंव दर्यावयली माती सगळी, मागीर हांगासर ही बॉर्डर लायल्या ती जावन आसा सगळी शेतांतली आमी माती चिखल हाडून तें केलां. हांगासर सगळें हांगासर नॅचरल थिंगा दोंगर दाखयला ते खडपां हाडल्यान आमी दर्या वयलीं. तशेंच कासल केलां तें जावन आसा वेस्ट कार्डबोर्ड, तेचें आमी एक किंग्स पॅलेस घातलेलें. नेरुजात घातलां तें आतां वाडटलें. तें जावन आसा भात घातलां आमी, तशेंच नाचणें घातलेलें. हे रुजवण घातलें आमी, हे नाचणें आनी भात. सो तें वाडल्या उपरांत बरी ग्रिनरी दिसची पडटली हांगासर. सो तें हें केलां आनी बाकी आमी सगळ्यांक 3 किंग्स आहात आनी एक कासल केलां. सो आमी 6 तारखेर हांगासर 3 किंग्साचे फीस्ट सेलेब्रेट करता. सो त्या दिसा हांगासर पेज आसतलो, सगळ्या लोकांक आपयला जाय ते केलां. Goa 365 team. If you were hearing whispers about a crocodile roaming around Salchebat Revoda, you can relax now. The forest department stepped in just in time, safely capturing the reptile near Manchi and releasing it back into its natural habitat, bringing a nervous neighborhood back to calm.
Manish Parab and Sanika Navgekar for Goa 365. We'll be back in just a moment with more updates. Don't go anywhere. You're watching news now on Goa 365. And lastly, for the weather, if you're planning to kickstart your weekend outdoors, Goa's weather is firmly on your side. Friday is set to bring dry conditions and mostly clear skies across the state, making it perfect for beach walks and evening outings. Here's the complete forecast. Both North and South Goa are likely to experience dry weather throughout the day. Early risers may notice light haze or mist at a few isolated locations, but it is expected to clear quickly as the day progresses. The sky will remain mainly clear with no weather warnings issued by the department. Temperatures are expected to stay pleasant, with the maximum around 32 degrees Celsius and the minimum near 18 degrees Celsius. However, fishermen are advised to stay away from the Gulf of Mannar and adjoining Comorin areas due to squally winds reaching speeds of up to 55 km per hour, with gusts touching 65 km per hour. Dry Friday expected across Goa. Clear skies set to mark start of weekend. Light morning haze likely at isolated places. No weather warnings for Goa on Friday. Maximum and minimum temperatures 32 degrees Celsius and 18 degrees Celsius. Fishermen warned of Gulf of Mannar waters. Squally winds to hit Comorin and adjoining areas. Bureau Report, Goa 365 with insights from IMD. That's all from me, Manish Parab, and the entire News Now team here at Goa 365. We'll be back tomorrow with more stories that matter. For in-depth reports and exclusive coverage, visit our website at www.goa365.tv, and don't forget to follow us on Instagram and Facebook at @Goa365TV. Stay informed, stay safe, and we'll see you again at 7:30 p.m. tomorrow right here on Goa 365.